सोमारा रातीकडेन म्हापसा मार्केटात शकुंतला पुतळ्या लागसार उटंगराच्या पावसाक लागून भुंयगत वीज लायनीचे बरेच लुकसाण जाले। या घडणुकेत एका मनशाक विजेचो धपको लेगीत बसलो। पळयात पुराय बातमी। सोमारा रातीकडेन म्हापसा मार्केटात शकुंतला पुतळ्या लागसार पावसाक लागून भुंयगत वीज लायनीचे लुकसाण जाले। या घडणुकेत एका मनशाक विजेचो धपको लेगीत बसलो। उपरांत वीज खात्यान बाजारातली वीज पुरवण खंडीत केली। राती 8 वरांच्या सुमाराक शकुंतला पुतळ्या कुशीक आशिल्ल्या एका दुकानात वचप्याक विजेचो धपको बसलो। लागसरच्या दुकानदारांनी ताकतिकेन वीज खात्याक कळयले। मार्केटान एक कोणाक तरी शॉक येयलो। तेच्या नंतर मागीर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक संपूर्ण आपयलेलो। वेपाऱ्याचो खूब तेच्या नंतर काल तो व्हिडिओ तुमी पळयला सगळ्यांनी। आणि व्हिडिओ काल एक प्रश्न पडटा की आता पळय येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना गव्हर्नमेंट दिता मार्केटाक आनी कोकण म्हापसा शहराक तेन्ना तो इंजिनियर किंवा तो म्हणजे जे कोणें तो प्लॅन कोणें पास केला कोणें हें केला म्हाका तरी दिसता एज अ अध्यक्ष की हेजेर सारकी थोडो इन्क्वायरी जावंक जाय। कित्याक हे आयज हे जनतेच्या जिवा कडेन हो खेळ चालू आसा। हे आतां चवथेक आमचे 8 दीस उरल्या आनी काल आतां गणपतीच आमकां पावलो म्हणूया आमी की काल हे नजरेक येयले म्हणून। आनी जेन्ना जर सपोज हो व्हडलो आसा तेन्ना हो बाजार भरलेलो आनी त्या टायमार जर हे अशें कितें जाल्लें जाल्यार आमकां कितके जाणांचो जीव वयतलो आसलो हें कळना। बरोबर सामकें वायट दिसता। आनी हे जे कितें आतां जे एडमिनिस्ट्रेशनान आनी हितून जे चल्लां पळय सद्या तें न्हू सारकें म्हाका हें जाता म्हणजे आतां कितें कसो उलोवचो आनी कितें करचो। तो एक ऑफिसर आसलो तो म्हणटालो कितें ती हे घातला मागीर म्हणलो तो JCBचे म्हणलो वयर हे काडले। एक्चुअली कशें आहा JCB पयलीं घातलेली तेच्या नंतर मागीर ते हे केला अंडरग्राउंड केबलिंग घातला मागीर ती माती घातल्या। आतां हांव कितें म्हणटा तेन्ना कोणाक व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट दिता पळय तेणें रस्तो फोडलो तो बी केन्ना फोडलो तेणें रातचो फोडलो कळ्ळें न्ही। तेच्या नंतर आमी सगळ्या म्हापसा बाजार आनी सगळे अक्षरशः 4 म्हयने आमी धूळ खाल्ली। तेंच्यांनी तेन्ना तें काम कंप्लीट केलें तेन्ना तो रोड आमकां टचअप करून बसून दिवंक ना। तें काम म्हणूंक लागलें दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचेर। हांव म्हणटा कितें जेन्ना आतां तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दिता त्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर तुमी MOI सायन करिना। सो म्हाका कितें दिसता आतां म्हाका एक दीस हे जे कितें चल्लां पळय आनी हो जो येदो व्हडलो हे आसा तेजेर म्हाका दिसता सारकें हेंच्यांनी इन्क्वायरी करूंक जाय। एक्चुअली डिपार्टमेंटा मार्फत करून इन्क्वायरी जावंक जाय आनी विजिलन्सूय जावंक जाय। हे म्हाजें ठाम मत आसा। काम जर सारकें परफेक्ट जाल्लें जाल्यार हो शॉक येवचोच नासलो न्हू। हे सांगूंक सोदता आतां पळय ही आतां येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट डिपार्टमेंटान घेतलो न्हू। आतां डिपार्टमेंटाचो हेड कोण आसा बरोबर एटलीस्ट तेणें तरी आतां एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन फाल्यां एक डिक्लेअर करूंक जाय की बाबा म्हापसा मार्केटान आपणें चॅक केलें आनी हेज्या फुडें कोणाकूच शॉक येवचो ना सारकें काम करून। हांव हे कित्याक मागता की बाजारांत आमचे आतां चवथीचे सगळे लोकां मदीं भंय आसा आनी दुसरें कितें बाजारांत ऑलरेडी आमकां गिरायक ना आनी ऑलरेडी आतां म्हाका फोन येत रावले काल सकाळसून फोन येयलो बिकॉज अरे पूण म्हापसान अशें आसा आमी शॉपिंगाक येवपाचें काय ना रे म्हणूंक लागले। सो लोकां मदीं न्हू एक भंय आसा। सो म्हाजी मागणी आसा की त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडान तुमच्या कडेन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सारकें हें करचें म्हणून। आमी ताका थोड्यो गोश्टी दाखोवन दिल्यो की बाबा खंय त्रुटी आसात ते तेंच्यांनी ते चॅक करता सांगला जे तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केले थोडे स्पॉट ते आतां परत एकदां चॅकिंग करतले। म्हापशा वाठारात कोयर काबार जाल्ले रस्ते कड्डम इमारती आनी आतां भुंयगत वीज लायनीचे बरेच लुकसाण जाल्ल्यान विजेचो धपको बसलो। या घडणुकांनी लोकांची न्हीद खळयल्या। म्हापशेकारांक आनी कसले कसले चमत्कार पळोवपाक मेळटले आतां काळच सांगतलो। गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।